The birthday celebrations of Chief Minister Pramod Sawant have been cancelled in view of the Pahalgam terrorist attack, where 26 tourists were killed. Sawant said some 3 couples from the area left before the attack, and the other 20 tourists in Jammu and Kashmir are safe. फाल्यां आशिल्लो म्हज्या बर्थडेच्या निमित्तात बर्थडे सेलिब्रेशनचे कार्यक्रम हांव सगळे रद्द करता. फक्त सेवा कार्य जितके कार्यक्रम पार्टी डिसायड केल्ले ते फक्त सेवा कार्यक्रम जे आसा म्हणजे मेडिकल कॅम्प साखळेत आशिल्लो आनी वेगवेगळ्या जाग्याचेर सेवा कार्यक्रम हे फक्त आसतले. हा बर्थडे विशीं स्वीकारपा खातीर खंयसरूच कोणाच खातीर उपलब्ध आसचो ना. त्या खातीर कृपा करून गोंयभरचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते म्हणजे चाहते किंवा बाकीच्या सगळ्या गोंयभरच्या लोकांक हांव आव्हान करता बर्थडे विशीश करपा खातीर साखळे आसत किंवा पणजे आसत कोणी बर्थडे विशीश करपा खातीर येवचे न्ही, कारण हांव म्हजो बर्थडे सेलिब्रेट करिना. बट जम्मू काश्मीरात आत्ताच्या घडीक आमकां इन्फॉर्मेशन आनी तांच्यांनी कॉन्टॅक्ट केला त्या प्रमाणे 26 लोक जम्मू काश्मीरात आसा ते थंय नाशिल्ले, वेगळ्या जाग्यार आशिल्ले. थंय आशिल्ली ते 15 मिनटां पयलीं भायर सरल्या कारणान योगायोगान म्हणजे ते साल्वार जाले म्हणपाक काय हरकत ना की तेंचें नशीब बरें आशिल्लें. ते थंयच्यान 15 मिनटां पयलीं भायर सरले. 26 लोक जे गोंयांतले जम्मू काश्मीरात आसात अडकले तांच्यांनी कॉन्टॅक्ट केला. तांकां जाय ते सहकार्य करपाचो सरकाराचो प्रयत्न सुरू आसा. आमी इन टच आहात तांच्या.